नमस्कार. हांव आज हांगा अनंतनगराच्यान उलयत आसा. हांव बिळगी उत्तर कन्नडದಲ್ಲಿ बिळगी शांताराम पै म्हणून न्हू अनंतनगर हांगा आयला. अनंतनगरात आदी गोकर्मಠ स्वामी येवच्यासाची तांगेले दर्शन घेवन न्हू वोच्या म्हणलेले आयिल्लो आसा. हांव आमेले धुवेलघर आसा हांगा धुवेलघर आयिल्लो आशिल्लो पळय दिग्विजय उत्सव बेंगलोर थाका आयिल्लो आशिल्लो तेन्ना थंय आयिल्लो हांगा पळयलें हांगा भारी तयार केल्लें आसा स्वाम्याले आगमना खातीर 8-5 घंटे येवच्यासाची ताका भारी तयार केल्लें आसा. बरें गेट गिट ताजी वेवस्था केल्ल्या तुमकां भितर दिसून येतलें. हे अनंतनगर हांगा लोकल म्हळ्यार आमचे लोक न्ही भारी वगडटात आनी आसाची भारी तें पळोवन न्हू तो खुशी दिसता. नांव अनंतनगर म्हणलें दवरली बरी अनंत जाल्ले हो विशय पळयल्यार भारी खुशी दिसता. आनी एक विशय म्हळ्यार फाल्यांक तारीख 2 ऑक्टोबर आनी 13 तासाचें अभियान आसा जप श्री रामनाम तारक अभियाना जपा अभियानाचे 13 तास आसा. ताका परी लोकांक भाग्य जावंक न्हू तर पुण्य हें घेवका म्हणून अशें दिसता. हांव वरी त्या हाका आयकूंक म्हाका खुशी जाल्यार हांव वरी तांत भाग वहिसूंक येता. वो आमगेले योग म्हणलें न्हू ओट्टू लोकांक भाग वहिसल्यार भारी खुशी जाता आनी तें पुण्य फल घेवका म्हणून आसा. आनी गुरू कृपा केन्नाच आमगेले सदां उर म्हणलें हें मागूंक घेत ओट्टू लोक ताका भागी जाया म्हणून न्हू हांव मागूंक घेत आसा. हरी ओम.